सारी लाइन शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल। आता हांव म्हापसा म्युनिसिपल मार्केटान आहा आनी हांगासर तेंचे ऑफिस आहा म्युनिसिपालिटीचे। हांगा ही जी लायन लागल्या ती माटोळेचें सामान विकपाक बसपाक तांकां मार्किंग केलेलें आहा रस्त्याचेर भितर बाजारांत। तेंचो नंबर दिता तांकां हांगासर। आतां हांगासर मार्केट इन्स्पेक्टर नरसिंह आहा तशी तेंची टीम हांगासर आहा, नंबर दितात। त्याच बरोबर तेंचे ह्या फावटी सोपो घेतात। सोपो हरशीं ते थंय घेताले, आतां सोपो तेंचो हांगासरूच घेतात ते दिसता पळय। हांगा सोपो घेता तेंचे 4 दिसा सोपो वांगडा घेतात। 4 दीस हांगा बसपाक दिलेले आहा। आतां आमी आतां येयल्ले हांगासर की हांगासर सोपो घेता म्हणून आमकां कळ्ळें की चवथी कडलो। ताका लागून आतां एक आमकां सोपो भरोन येयल्लो आहा एकटो मनीस, तो आमकां मेळ्ळा। बाब तुजें नांव कितें? ओमकार रवींद्र सावंत। तूं खंयचो? बिचोलेचो। बिचोलेचो म्हणजे आमचो गोंयकार आसा। बिचोले म्हणजे आमचो गोंयकारूच। हांगा बाजारान येता ते सगळे आख्खे हेजे लोक येतात माटोळीचें सामान घेवन। तेन्ना तुमी आतां कितलो सोपो भरलो? हांवें त्या 280 दिला। 280 कितले हेजो जाग्याची एरिया बी कितें आहा? ती आतां पळयतलो तो वचोन। हां म्हणजे तुमकां नंबर दिला? नंबर दिला म्हणजे ते हेजेर नंबर आहा आतां भरला तेजेर, त्या जाग्यार तुमी बसपाचे। बसतले। आनी तूं कितें घेवन येता? हांव माटीचें सामान, नाल्ल, उतरलेलो नाल्ल, सुपारी बिपारी। कितल्या दिसांक हो आतां सोपो भरला तुमी? आतां 280 भरला पळय तो 4 दिसाचो। 4 दिसाचो म्हणजे केन्नाच्यान सुरू जातलो तुमकां? हांव येतलो एकूच दीस येतलो। आतां हिंगा 4 दीस तेंचे स्लीप तशें तेका आनी तशें 4 दिसाचेच म्हणजे तूं कितले दीस बस? 1 दीस बस नाल्यार 2 दीस बस। पयशे तेंचे तितलेच, तितलो अमावंट आहा? अमावंट आहा 4 दिसाचो। 4 दिसाचो संडे मंडे ट्युजडे। हां 3 दीस। ओके 4 दीस। 4 दीस म्हणजे सॅटर्डे संडे हय तशें। लास्ट आतां तुमचो सोपो घेता तूं लास्ट कसो बसलो? एका दिसाक बसलो तूं? एका दिसाक एका दिसाक घेतलो तो? हय हय। तेन्ना कितलो घेतलेलो तुमचो सोपो? तेन्ना 50-60 घेतलेलो, ते डायरेक्ट हांव येयल्लो न्हू। हां 50-60 रुपयात घेतलेलो म्हणून एका दिसाचो। म्हणून 4 दिसाचे म्हणून तेंच्यांनी 280 केला। 280 ओके रसीद टाकय मातशी। आतां हे पळय मरे कितें वांगडाच घेता म्हणून एकूच दीस बसोंक जाय। तो आतां बाबडो एकूच दीस बसतलो गो, पण ताका रसीद दिल्या ही पळय 280 रुपीसाची रसीद दिल्या ताका। आतां माझी स्लीप सांडल्या बाबा। आतां हांव म्हापसा मार्केटान आहा। मार्केटान म्हणजे खंय जेन्ना आतां हे म्युनिसिपालिटीचे ऑफिस आहा पळय ते तेंचे ऑफिस आहा थंयसर उबो आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान दिसता पळय हे लोक आतां तुमकां दिसता लायनी ही लायन रावल्या पी आतां सोपो भरपाक। सोपो म्हणजे आतां आमची माटोळीची सामान येतले, बाजार भरतलो चवथीचो, ताका ते सामान घेवन बसतले तेन्ना तेंच्यांनी ते भायर मार्क केल्यात जागे। त्या जाग्याक लागून तांकां आतां हांगासर सोपो भरूंक जाय। खंय सोपो भरूंक जाय म्हणजे हांव कन्फ्यूज जालो आतां की म्हणून बायट दिवची पडली। कन्फ्यूज म्हणजे सोपो म्हणजे कसलो सोपो? आतां जेन्ना सीएमान कालूच एसेंब्ली जाली, तितूर एसेंब्लीन विजय सरदेसायान प्रश्न काडलेलो की आमचे माटोळीचे बी लोक सामान घेवन बसतले चवथीचे म्हण, दिवाळीचे, क्रिस्मसाचे, तांकां सोपो माफ करचो म्हणून। आनी हेजेर विजय बाबान काडलेलो विशय तो खरो योग्य विशय काडलेलो। खरो एप्रिशिएट विजय सरदेसायाक करपाचो की ताणें बरो विशय काडलेलो। सगळ्यांचे ताणें हे करून हो विशय काडलेलो, एसेंब्लीन काडलो आनी तेजेर आमचे सीएम बाबान की तोडगो दिल्लो की ह्या फावटी सोपो ना म्हणून, सोपो घेवचें ना म्हणून खूब एसेंब्लीन सांगलेलो सीएमान प्रमोद सावंतान। पण हांगासर आतां पळयता जाल्यार हे एसेंब्ली सोंपना बरोबर भायर हो आतां हो इश्यू जाला की सोंपो घेता म्हणजे लोकांक कितें सांगचें पडटा। हे आतां कितें सांगता लोकांक कांय समजना। एसेंब्लीन एक भायर एक सांगता म्हणजे हे आतां कशें कितें कांय समजना म्हाका। आतां तांकां विचारशी जाल्यार ते म्हणटात आमकां आजून इम्प्लिमेंट येवंक ना। सीएमान कितें केलां पळय तेजो आमकां आजून कॉपी येवंक ना म्हणटात ते। कॉपी येवंक ना जाल्यार बाकीचे हेका तुमी जेन्ना कितें आसता पळय तेन्ना तुमी गव्हर्मेंटाची कॉपी हे तेका तुमी रावना, तेका तडजोड सोमतेच तुमी एटॅक करता। आनी हेजेर तुमकां कशें आसता, हेजेर एक्चुली खरें एक रावो येताले पण तुमी
CMांक बी अप्रोच करूं येता आसलो की बाबा सर अशें अशें आहा तेन्ना सोंप्याचें कशें कितें तुमी एसेंब्लीन उलयल्यात लोक हांगासर आमकां विचारतात म्हणून तेजेर तुमी कितें हें दितात आमकां एक लेटर दिया म्हणून की सोंपो ह्या फावटी माफ म्हणून पण हेजेर हेंच्यांनी म्हाका दिसता कांय हें करूंक ना तुळको कित्याक आतां सोंपोवालो कोण आसा पळय तेजी चुकी ना तो बाबडो इतके करोडांनी कितें तरी सोंपो घेता तो काय लाखांनी कितें तेन्ना तो इतले दीस सोंपो आपलो लॉस करूं शकना न्ही तेजेंय आसा पण तेन्ना सरकारान तो सोंपेकाराचे हे आतां 4-5 दिसाचे कितें आहा ते तरी तांकां लेस करून ताका सांगपाचें उरलेले पयशे भर म्हणून असो तरी म्हाजो म्हणणें आहा कित्याक सोंपेकाराक लुकसाण जावंक कित्याक तोय आपले तेजे भुरगे आसतात तोय खंयच्यान तरी पयशे भरून तो सोंपो घेता ताका 4 पयशे मेळोंक जाय म्हणून तेन्ना हेजेर म्युन्सिपाल्टीन जाता तितले बेगीन CMांक वचून एप्रोच जावचे आनी हो सोंप्याचें कितें आहा पळय तो तोडगो ते घेतात पळय ते बंद करचे आनी हेजेर कितें थोडे लोकांचे पयशे बी घेतलेले आहा पळय ते दिवची रिटर्न ते CMान लेटर दिले जाल्यार आनी गेल्या वर्सा कितें जाल्लें गेल्या वर्सा ते थंय बसताले थंयसरूच सोंपो घेताले मग अंदू हेंच्यांनी कितें केलां हांगासर ऑफिसान घेता सोंपें आनी तूं एक दीस बस 4 दीस बस 280 रुपया हे कशें कितें थोडे लोक बाबडे एकूच दीस येतात घेवन तांकांय 280 रुपया 4 दीस बसतलो ताकाय 280 रुपया हे म्हाका खंय तरी परवडना आतां थोड्या बायलांनी आमकां बायट दिली पण ते म्हणटा हे सारकें न्ही कित्याक आमी एकूच दीस बसतले आनी तुमी घेतले 4 दिसाचो सोंपो तशें ना ती ताका लागून हेजेरूच तोडजोड काडचो जणे करून कोण 2 दीस बसता तेजेर तुमी मातशें सोंप्याचें कितें कमी करचें आनी लोकांक मातशें हितूंतल्यान मुक्त करचें रिलॅक्स दिवचें जेणे हांव परत एकदां सांगता की CMांक की तुवें तो एसेंब्लीन इश्यू मांडलेलो पळय हो उलयल्लो पळय तो इश्यू तूं तडींतल्या तडीत हेका लावचो तडीक लावचो आनी ह्या लोकांक आमचे माटोळीचें सामान कितें घेवन बसतले पळय ताका आमचे सोंपो मुक्त करपाचें थँक्यू सोंपो भरूंक येयल्यात न्ही आतां माटोळीचें सामान बी घेवन बसतले तेन्ना तुमी आतां तुमचें नांव कितें पयलीं माझे नाव दामिनी नायक मातशी व्हडल्यान आमटणची तुमी आमटणची आनी कितें घेवन येता तुमी माटोळीचे सामान माटोळीचें सामान आतां कितले दीस बसतले तुमी आम्ही 2 दीस पण त्यांनी 4 दिसाचे पैसे काढले 4 दिसाचे पयशे काडले कितले काडले आतां तुमकां 280 280 म्हणजे सरसकट सगळ्यांचे 280 तुम्ही एक दीस बसा नाल्यार 8 दीस बसा नाल्यार 4 दीस बसा म्हणजे हेजेर तुमकां खंय तरी मातशें खटल्लेलें बीन दिसना एक 2 दीस बसतले आनी 280 रुपया काडप म्हणजे हेजेर तुमकां म्हणजे खंय तरी हें दिसना मनाक की हां सांगा तुमी कितें तरी आमी बाबा कितें करता जागो आता आमच्या बरोबर जागो बरोबर आहा तुमकां आमकांय दिसता पण 280 रुपया 2 दिसांक म्हणजे तुमकां एका गेल्या वर्सा तुमी बसले आसतले कितले घेतलेले तुमी पोरू 3 दिसाचे 300 3 दिसाचे 300 2 दीस भरलेले बरोबर ते आमचो प्रश्न माहिती 2 दीस बसता एक दीस बसता आमचो पण 300 रुपया घेतलेले तुमचे पण अंदू 4 दिसाचे 280 म्हणजे मातशें हे काय दिसता न्ही खंय ना खंय तरी पण हांव 2 दीस बसपाक न्हू बरोबर काडले पैसे तशेंच तेच न्ही हेजेर कितें आतां हेजेर तुमकां मातशें आमकांय दिसता म्हणा की 280 म्हणजे खूब कशें 2 दीस बसतले पण आतां कितें आसा आमचे म्हापशेकार गोंयकार हे गणपतीचे हेज्या नांवान पयशे हे करतात ना न्ही हेजे तोडजोड करिनात हो विशय एक आमी आसा गणपतीक वर्गणी दुसरी बरोबर ती सेपरेट आमची ती जाणा पण ही कितें आसा हे सोंपो हो म्युन्सिपाल्टीचो एक येता हांव बोडगिनी सुद्दां वचोन आमचो तें हें काडटा कार्डां काडटा म्हणजे भितर जागो मेळना म्हणटक आमकां दिवचें हांव पडटा 800 रुपया दिता भाऊ आनी मागीर देवाक दिता आनी येता आनी बोडगिनी पण हेजेर कितें जाता हेजे 280 म्हणटकूच मातसो वेगळो दिसता न्ही खूब काय दिसले ते आमकांय बी म्हणून तुमकां विचारल्या तूं खंयची हो पिरनाची हो सदानंद नांगेला घरा चिकलेची म्हणजे हे आतां आमची आसन बायलां आमच्या वांगडा पळय ती सारकी आमची प्रॉपर गोंयकारची आहा पण तेंचे सदानंद शेट्यो तेंचो हे म्हणणें अशें आसा आमच्या घरा कडलो हां सदानंद शेट्या कोमरफेची कोमोरफे अल्दना कोमरफे आमची ते म्हणजे कितले दिसांक बसतले तूं कितले दीस 3 दिसांक बसते 3 दीस म्हणजे 4 दिसाचे पयशे भरचे पडले भरले कितले भरल्या ते 300 300 रुपया 280 280 रसीद दिला का रसीद दिल्या दाखय रसीद दाखय खंयसून येयले तुमी आम्ही टीव्ही टीव्ही तुमची आतां वर्साचे तुमी हांगा हय वर्सात येता वर्साचे आतां ह्या फावटी तुमकां सोंपो भरचो पडलो न्हू आतां
सोपो ते पयलीं हांगा गेले आसले थंय घेताले थंय घेताले हय आतां ह्या वर्सा हांगा घेतला हांगा घेतला फर्स्ट टायम कितले घेतले पयशे कितले घेतले 560 दोन नंबराचे 2 नंबराचे म्हणजे एकाचे 280 हय रसीद दिल्या रसीद दिल्या रसीद दिल्या नंबर मेळा तुका हां खंयसून येयलाय तूं खंयसून पेडण्याची वर्सां हांगा येताय तूं म्हापसा आतां ह्या फावटी तुका कितें पयशे भरचे पडले हांगा पयल्याच खोप्याचे आनी लास्ट इयर तुमकां कोरो काय करतालो तुमी कितले पयशे भरले तूं 280 कितले दिसा 4 दिवस तूं 4 दीस बसतलो खंयचे गे तूं आमच्या काणक्या काणक्याची वर्साचे हांगा येता ह्या फावटी पयशे हाडले गे सोप्याचे भरपाक चांगले तूं खंयची चाळ सगळे गोंयकारूच आहा आनी हे पयशे कितें हाडले ते हेका भरपाक कितले भरपाक सोप्याचे सोप्याचे सांगून हेच वर्सां बरं म्हणल्यार सोप्याचे पयशे ते अशी तुमचे पोरू त्या दिसा थंय घेताले जाग्यार आतां कितलेच बसतले तूं 3 दीस तुका 4 दिसाचे पयशे भरचे पडटा 3 दीस 4 दीस दितात ते 4 म्हणजे आयतार सोमार मंगळार म्हणजे 4 दिसाचे दितात ते जागो म्हणजे तुमी 3 दीसच बसतले तुमी खंयचे गोंयकार सगळे गोंयकार हां तूं खंयचो वाळपय सगळे हांगाच येता मरे तूं रे तूं खंयचो म्हापशाचो तूं बरा सुरेश म्हापशेकर तूं खंयचो म्हापशेकर आमी मामागेर रावता साळान साळा म्हापशेचो ओरिजिनल हय बरं आतां तुका नंबर मेळ्ळो हांव मेळ्ळो कितले वर्सां जालीं म्हापशा बाजारांत बसता तूं 30 वर्सां जालीं 30 वर्सां जालीं हय आनी आतां तुका त्रास जाला नंबर घेवपाक ना तोच ना आनी पोरू मातसो जाल्लो दिसता परत तुमी येयले मग मातशे 5 काम जाल्ले ते तेजे पयलीं तुमी उरले हांगासर तो येयले आमचे बरें जाले काम 5 आनी आतां तुमकां सोफा घेतला हांगासर ना सोपा आतां दिलं न्ही आतां आमी कितले सामके पयशे दिले तुवें 280 दिले 4 दिसांचे मागीर तूं कितले दीस बसतलो हांव 4 दीस जाले मागीर म्हणल्यार 4 दिसा वयतलो फाटल्या फावटी सोपो थंय घेताले न्हू ना थंय घेता आतां हांगा घेतले बरें गेलें बरं थँक्यू बरें भाई आमकां मध्य सायडीन ते एक दोन आमकां पोटले कितें दवरूंक मेळटात मरे आम्ही सायडची घरा आमी आतां घरा वयतलीं वर्साच्या वर्सांनी आमकां कशें सोंपें घेता आम्ही किती येयले पहिले दिले आम्ही पैसे रावले आमचे एक सोपो आमकां वर्साच्या वर्स तोच सोपो जागो दिया न्हू परत परत सेपरेट सेपरेट करूं नाका आनी आतां आमकां मोदीले लायनी खंय म्हणून बसतली आमी जागा आहा आमकां सामान खंय दवरतली आमी आम्ही सायडीक बसतले आमी सायडीक बसतलीं आमकां सायडीक जागो दिया हां